The National Highway 748 junction at Khandepar has become accident-prone due to no street lights. While PWD officials marked Environment Day, commuters faced risks. Minister Ravi Naik has directed immediate action. राती सुद्धा ॲक्सिडेंट झाला त्यांना मातशी लायटीची कशें कितें काम जे आहे 8 दीस नाल्यार 15 दिसांनी लायटी सगळ्यो पडटल्यो ना पण प्रत्येक फावटी जेन्ना विचारता तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेच सांगता तुमचे कडेन बोर्ड दाखयता पोस्ट घातिल्ले आसा कनेक्शन फिक्सिंग केल्लें आसा ताका घाले आतां कनेक्शन दिलें की लायटी पेटटल्यो एक्सिडेंट प्रोन झोन म्हणून कितें डिक्लेअर करतलो हो ना कित्याक रे ना पण एक्सिडेंट भरपूर जाले हांगासर सिग्नलू ना रस्त्यांनी सगळे बसयता लोक गाडी फास्ट चलयता कितें करतले पूण रातच्यो लायटीच ना हांगासर कांय दिसत ना हांगासर सगळे खामे घातले 15 दिसांनी जातले सर न्ही 15 ते 15 दिसांनी आमी सध्या आसा हायवेचेर हायवे जी आसा जी फोण्या साकून जी डायरेक्ट खांडेपारासून डायरेक्ट मोल्या ते सायडीन गेल्ली आसात. ह्या हायवेचेर जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हांगासर केरिया जर पळयलें आसत जाल्यार हांगासर एक एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्लो आसा. कारण हांगासर एक्सिडेंट भरपूर जाता. एक्सिडेंट जावपाचें कारण फक्त इतलेंच आसा तें म्हटल्यारूच ह्या खांब्याचेर कितलेशीच टेप जालो, हे खांबे घालून दवरलेले आसात. पूण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कशेंच हांगासर लायटी घालपाक सोदिना. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक विचारलें तेन्ना नॅशनल हायवेचें काम कितें तरी बाकी उरलां म्हणून सांगतात. जेन्ना आयज आमी जे नॅशनल हायवेचे जे परवार साहेब जे आसा हांकां जेन्ना आयज आमी विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलां की 15 थंय 20 दिसांनी ह्यो ज्यो लायटी ज्यो आसा ह्यो हांगासर क्लियर आमी घालतले. पूण घालतले ते बरोबर आसा, पूण तेज्यान पयलीं हांगासर एक्सिडेंटल झोन असो जाल्लो आसा की एक्सिडेंट जावपाचे भरपूर चान्सीस आसा. त्या खातीर हांगासर कितें तरी वेवस्था करची तात्पुरती. जो वेळ ह्यो लायटी जायना तो वेळ तरी. पळयत रावात. केरिया खांडेपार साकून हांव दिनेश नायक.